आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्हो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंड्याच्यान खबरो। मोदी सरकाराच्या कार्यकाळांत अच्छे दिन आयल्यात। आयज गोंय आनी केंद्र सरकार अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर लोकांचें काम करता आनी चलता। स्वच्छ भारत अभियाना बरोबरच स्वस्थ भारत अभियान देशांत सुरू आसा। गोंय सरकार बऱ्यांत बरे साधन सुविधा दिवपाक यशस्वी जाल्या। नारी शक्ती, हर घर जल, ग्रामीण विकास योजना, स्टार्टअप मिशन, डिजिटल इंडिया अशो जायत्यो केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो गोंयांत बेस बऱ्या तरेन सुरू आसात। गोंय राज्य पूर्णपणान स्वयंपूर्ण जावचें म्हण सरकार काम करीत आसा। ते खातीर सरकारान विविध येवजण्यो चालीक लायल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। मोदी सरकाराक 11 वर्सां जाल्ले निमतान गोंय सरकाराचे वतीन संकल्प से सिद्धी ही कार्यावळ आयज राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या हांगा आयोजीत केल्ली। ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत जाल्यार मानाचे सोयरे म्हण केंद्रीय उर्जा आनी नवीन आनी शाश्वत उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हजर आशिल्ले। मुखार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोवा सरकार नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या तत्वाचेर काम करता अशेंय म्हळें। ह्या वेळार राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी आपल्या उलोवपांत अंत्योदय तत्वाचेर सरकाराच्यो येवजण्यो पावोवपाक राज्य सरकार आनी केंद्र सरकार यशस्वी ठरल्या। गेली 11 वर्सां सरकारान पंतप्रधान मोदी हांच्या नेतृत्वाखाला भारत देश विकसीत केला। हो देश पुरायपणान विकसीत करपाक दरेकल्यान हातभार लावचो अशें म्हळां। ह्या वेळार माचेर खासदार सदानंद शेट तानावडे, सभापती रमेश तवडकर, सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, कृषी मंत्री रवी नाईक, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, मत्स्यपालन मंत्री निलकंठ हळर्णकर, उपसभापती जोशुआ डिसुजा, मुखेल सचिव डॉ कांदावेलू, फोंड्याचे नगराध्यक्ष आनंद नाईक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी येवकाराचें उलोवप केलें। ह्या वेळार विकास पुस्तिकेचें उक्तावण मानेस्तांच्या हस्तुकीं जालें जाल्यार संकल्प से सिद्धी खाशेली चित्रफट ह्या वेळार प्रदर्शीत केली। ह्या वेळार तरेकवार येवजण्यांच्या लाभधारक्यांक मंजुरी पत्रकां भेटयलीं। तशेंच विविध सरकारी अधिकारी, खाती, बँक आनी सेवाभावी संस्थेच्या पदाधिकाऱ्यांचोय भोवमान केलो। जाल्यार निवडक बायलां उद्योजकांक लखपती दीदी म्हण भोवमान केलो। ह्या वेळार वन हक्क कायद्याखाला सुमार 135 जाणांक सनदाचें वांटप केलें। मुखेल सचिव डॉ कांदावेलो हांणी उपकाराचें उलोवप केलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विकसीत भारत विकसीत शेती येवजण सुरू केल्या। ही येवजण 29 मे दिसा गोंयांत सुरू जाल्ली। शेतकी तंत्रगिन्यानाची खूब उदरगत जाल्या आनी ही येवजण सामान्य शेतकारांक कळोवपाच्या हेतान सुरू केल्या। दुदाचें तंत्रगिन्यान आनी पद्दतींत खूब वाड जाल्या। हाका लागून दुदाच्या उत्पादनाक फायदो जातलो अशें उलोवप सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी केलें। जिल्लो खनिज फाउंडेशन निधींतल्यान गोवा डेरीक 2 मोबायल पशुवैजकी अँब्युलन्स सेवा दिली। ह्या अँब्युलन्साचें उक्तावण सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी केलें। ह्या संदर्भात गोवा डेरीचे अध्यक्ष पराग नगरसेकर, डॉ रामा परब, दक्षिण गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी विशाल कुंडयकर, संदीप परब, उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी पुंडलीक होर्जुवेकर, गोवा डेरीचे वेवस्थापकीय संचालक नवीन कुमार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या अँब्युलन्सांत शस्त्रक्रिया आनी गरजेची उपकरणां पुराय सज्ज आसात। ताचो खर्च सुमार 20 लाख रुपया जावन आसा। फोंडें नगरपालिकेंत संवसारीक पर्यावरण दीस व्हडा उमेदीन मनयलो। ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हण नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे, फोंडेंचे आमदार आनी कृषी मंत्री रवी नाईक, फोंडें नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नाईक, उपनगराध्यक्ष दीप कोलवेकर, नगरपालिका संचालक ब्रिजेश मणेरीकर, फोंडें नगरपालिकेचे मुखेल अधिकारी खांडेपारकर, फोंडेंचे उपजिल्लोधिकारी शुभम नाईक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। उपस्थित मानेस्त आनी मंत्र्यांच्या हातांतल्यान रोपयो रोवन संवसारीक पर्यावरण दीस मनयलो। ह्या वेळार उलयतना मंत्री विश्वजीत राणे हांणी फोंडें पालिकेचे प्रलंबीत कामां पुराय करपाक आदार दितलो अशें सांगलें। फोंडें शाराची उदरगत येवजण तयार आसा आनी पालिकेच्या सुचोवण्या प्रमाण आनी लोकांक जाय आशिल्ल्या बदला प्रमाण तातूंत बदल करतले अशें म्हळां। अंदू राना खात्यान 5 लाख झाडां रोवपाचें लक्ष दवरलां आनी एक पेड मां के नाम ह्या नांवान देशभरांत झाडां लायतात अशी माहिती दिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वच्छ भारत अभियानाची सुरवात केली आनी ताचे सोबीत परिणाम आयज नितळसाणीच्या रुपांत दिसता अशें सांगलें। भारत आनी गोंयांतले भाजपा सरकार बरें काम करता आनी लोकांच्या मागण्या प्रमाण आनी सगळ्यांक फायदो जातलो अशी उदरगत साध्य करता अशें मंत्री रवी नाईक हांणी आपल्या उलोवपांत म्हळें। झाडां रोवप खूब म्हत्वाचें आनी दरेकल्यान एक तरी झाड लावचें अशें तांणी सगळ्यांक आवाहन केलें। हेर मानेस्तांनी ह्या प्रसंगाचेर उलोवप केलें। नितीन कोलवेकर हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें आनी विशांत नाईक हांणी उपकाराचें उलोवप केलें। आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्हो वार्तापत्र हांगा सोंपता। नमस्कार।